दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत. आज जेसू म्हणटा संवसाराक उजो लावंक हांव आयला आनी आतांच तो पेटलोलो म्हाका जाय. जेसू कितें संवसार नाश करूंक आयला? ना, जेसू हांगासर पवित्र आत्म्याच्या उज्या विशयांत उलयता. आमचे पातकी जिवीत नितळ करच्या उज्या विशयांत, आमकां प्रामाणीकपणाच्या जिविताक उतरोवच्या त्या उज्या विशयांत, आमचे जिवीत नवीकृत करच्या त्या उज्या विशयांत, आमकां परिशुद्ध निर्मळ करच्या त्या उज्या विशयांत, आमकां रुपांतर करच्या उज्या विशयांत जेसू उलोवन आसा. आनी हो उजो आमचे ते पेटतना आमी नितळ जाता, निर्मळ जाता आनी देवाक मानवल्ले जावन जियोंक आरंभ करता. त्या देवान आमचे मध्ये आणि आमच्या कुटुंबाच्या मध्ये वेगळाचार येवंक पडलो. आमी प्रामाणीकपणान सतान नितीन मोगान कुरपेन जियेतना आमकां आनीकी पातकां पडोवंक आमच्या कुटुंबाचेच कारण जाता जावंक पडो. त्या सर्व ताळण्यांत हांव सयत व्हरूंक जेसू आज आमकां आपोवण दिता.